Govind Gowde has been dropped from the state cabinet weeks after he accused the chief minister-led Tribal Welfare Department of corruption. While no official reason was given, the opposition claims it's a direct response to his allegations. Meanwhile, the chief minister said it was his decision to drop Gowde. Let's listen to the mixed reactions following this development. What is the reason? Decided by me. निर्णय आणि मुख्यमंत्र्यांच्या निर्णयाच्या संदर्भात हांव काय हे उलोवंक शकना. तर पहिली गजाल म्हटल्यार कोणाक मंत्रिमंडळान घेवप, कोणाक मंत्रिमंडळांतल्यान काडप, हे सगळे अधिकार हे मुख्यमंत्र्याचे असतात. The recent dropping of Govind Gowde from the cabinet by Dr. Pramod Sawant is a reflection that the BJP is intolerant to those who expose corruption. This seems to be their policy of intolerance to corruption. It is definitely not a stitch in time to save the failures of this government. There are several charges of corruption on several ministers, and I believe that it is the prerogative of the chief minister to choose who should be a minister in his cabinet. But one thing from what is happening in Goa today, across the state, several charges of corruption against several ministers, but this seems to be selective. And one thing for sure, that the people of Goa in 2027 will make sure that most of these people will have to pack their bags and to be sent home in the 2027 elections. जो देरेप्यांत काढला तो कित्या खातीर काढला तो सरकारान सांग म्हणसर सरकारान ताका काढल्याचे फाटल्यान कितें कारणां आसूंक शकता हाजे लोक जायते निश्कर्श घेतले. एक एनालिसीस अशी आहा की जेन्ना म्हजो असलो लेजिस्लेटर ताजेर करप्शनाचे चार्जीस करतालो कला अकादमी खातीर, जेन्ना आमी ताजेर हायकोर्टान गेल्ले आशिल्ले तेन्ना सरकारान ताका पूर्णपणान तेंको दिलो. आनी जेन्ना तो उलोवपाक लागलो करप्शनाचेर सरकारान तेन्ना ताका काडलो. हाजो अर्थ कितें जाता की BJP करप्शनाचेर अगेन्स्ट जर उलयलो जाल्यार तुका काडटा, करप्शन केलें जाल्यार तुका प्रोटेक्ट करता. ही जी इमेज आमच्या गोंयच्या सरकाराची जाल्या आनी गोंयची जाल्या, ही इमेज ब्रँड गोवा खातीर वायट, आमचे इमेजी खातीर वायट. आनी हाजे खातीरूच म्हाका दिसता सरकारान म्हणल्यार तांच्या पक्षान नाजाल्यार तांचे हायकमांडान नाजाल्यार मुखेलमंत्र्यान बेगींतल्या बेगीन क्लॅरिफाय करपाक जाय ताका कित्याक काडला. ताजे मागीर आमचे असले जे कोण मदीं उलयतात ते बंद जातले. गोविंद गावडेक काडपाक एक्चुली सरकारान खूब लेट केलो, कित्याक गोविंद गावडेचो जो अहंकार आसलो आनी जो तो आपणाक शहनशाह समजतालो ताका एक्चुली खूब पयलींच देंवोवपाक जाय आसलो. आनी पळोवपाक गेल्यार तेजी लायकीच नासली मिनिस्टर जावपाची. रिजन कितें आहा, इतली बरी आमची कला अकादमी तेची तेणी वाड लायली. एज अ स्पोर्ट्स मिनिस्टर तो टोटल फेल जाल्लो आसा. आयज गोंयांत जर पळयत आमच्या स्पोर्ट्साची जर स्तर पळयत आमच्या स्पोर्ट्साचो जाल्यार खंय पावल्लो आसा. सो हे सगळे जे गजाली आसा पळय हे आयज एक्चुली प्रूव जाले की तो लायकेचो ना म्हणून. पूण आतां कितें जातलें, आतां एक विक्टीम कार्ड तो खेळटलो, आपल्याचेर अन्याय जालो, आपूण सत्याच्या मार्गान आसा. आमी एक हेच्याय पयलीं आमच्या प्रेस कॉन्फरन्सान सांगलेलें, जर गोविंद गावडे खरोच सत्याच्या मार्गान आसा जाल्यार तेणी जे कोण ऑफिसर करप्शन करता, जो कोण मिनिस्टर करप्शन करता, जर CM करप्शन करता, CMचे डिपार्टमेंट करप्शन करता, तेणी ते एक्सपोज करचें. बेश्टें सांगून तोंडान बाता करून रावचें न्हू. आतां ताका काडलेलो आसा, आतां ताका बरी एक संदी आसा डिपार्टमेंटाचें, ST डिपार्टमेंटाचें जावं नाल्यार खंयच्या मिनिस्टराचें हे करप्शन आहा तें एक्सपोज करपाचें. सत्याच्या वाटेन तो रावतलो जाल्यार गोंयची जनताय तेच्या वांगडा रावतली. पूण जर तो अशें पोके फार मारतलो आनी बेश्टे तुट्टेचे जर सोरोप दाखयतलो जाल्यार कोणूच लोक ताका सिंपथी दिवपाचे ना. कित्याक तेणें कितें करपाक जाय तें केल्लें आसा. फ्रॉम एक धाकटो मनीस टू केदो व्हडलो मनीस हें जावपाक त्या जर्नीन तेणी कितें केलां तेकाय खबर आसा. सो हेका लागून तेणी विक्टीम कार्ड प्ले करचें न्हू, कितें एक्सपोजर आहा तें एक्सपोज करचें, नाजाल्यार ओगी घरान तेणी आतां वचून रावचें. 2027
आरजी प्रिओळ कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमी काम करीत आसा. ताका घरा बसोवपाचें काम हे निश्चित 2027 आरजी करतलो. आनी एक त्यांनी आपले एक त्यांनी स्टेटमेंट केला की आपूण सामान्य लोकांक लागून आवाज काडीत आसा म्हणून, बारीक लोकां खातीर आवाज काडीत आसा. जेन्ना भोमाचे लोक रस्त्याचेर जेन्ना भोमाचे हायवे ओपोज करपाक रस्त्याचेर जेन्ना झगडटाले तेन्ना ह्या गोविंद गावडेचें तोंड बंद आसलें. जेन्ना त्या 80 वर्साच्या 75 वर्साच्या भोमाच्या बायलांक थंय ST समाजाच्या बायलांक थंय पुलीस दनपारचे व्हरता, पुलीस स्टेशनाचेर व्हरता, तांकां थंयसर दवरता, तांकां खावपाक जेवपाक तांकां दिना, कोणाचो हात डिस्लोकेट जाता, कोणाक प्रेशराचें जाता भिवन, कोणाक डायबिटीज, कोणाची शुगर वाडटा. हें इतलें जाता आसतना गोविंद गावडेचें तोंड बंद आसलें जाल्यार हो गोविंद गावडे केन्ना लोकांक लागून उलयला. जेन्ना थंयसर आमचे जायाचे फुलकार आसा त्या फुलकारांचे जमनीचेर थंय उजो घालता, तेंचे जे पीक आसा ते नश्ट करता, तांकां थंयसर तेंचे जमनी विकपाचो प्लॅनिंग चलता, तेन्ना हो गोविंद गावडे खंय आसलो. जेन्ना सावयवेरा व्हडलो प्रोजेक्ट येतालो तेन्ना आख्खो गांव एकठांयल्लो, ते आख्ख्या गांवान ते ओपोज केल्ले, तेन्ना हे गोविंद गावडेचें तोंड बंद कित्याक आसलें. सो गोविंद गावडे केन्ना बारीक समाजाच्या लोकांक लागून उलयला पळय आमकां तरी उगडास ना. बारीक समाज कश्टकरी समाज म्हणून फक्त समाजाक यूज करपाचो, समाजाचो फायदो घेवपाचो आपलो वोटीक लागून, आनी आपूण श्रीमंत जावपाचो हेच तेजे ध्येय आसा. आनी आपूण पॉलिटिक्सान रावपाचो, आपूण आमदार मिनिस्टर जावपाचो हेच सेल्फिश ध्येय त्या गोविंद गावडेचे आसा हें दिसून येता. We are happy that he has been removed finally from the cabinet. The fact that they did not remove him when he made a complete mess of the Kala Academy complex and he was the main stakeholder in making that mess is something that we are unhappy about. But finally, because of his statements and because he brought out the truth about the bribery matter in the Tribal Welfare Department, he has been finally dropped from the cabinet. Goa 365 team.